नमस्कार. आज आमी आसा एक सुंदर अशा लोकेशनाचेर. तुम्ही जर फाटल्यान पळयत जाल्यार होच तो वाघेरीचो डोंगर जो गोंयभर फामाद आसा आनी त्याच्या फाटल्यान आज भरपूरश्यो गोष्टी आमकां आज आयकुपाक येता. आयज आमच्या मदीं आसा बाब समीर गोवेकर. फाटल्या दिसांनी इनफ इज इनफ वो मुवमेंट तुम्ही पळयलो. तेचेर बाब समीर गोवेकरान एक बरी स्पीच दिली विश्वजीत राणे अगेन्स्ट. आनी अशें जालें की तेचें एक बरें चलता तशें रेस्टॉरंट गोवन स्पायस दुसरेच दिसा सकाळीं तेचेर धाड पडली आनी तें रेस्टॉरंट बंद जालें. म्हूण आज आमी मुद्दम बाब समीराक मेळपाक आयल्या आनी तेंचे कडल्यान जाणून घेवया की कितें जालें. 70 लोकांक उलोवपाचो अधिकार आसा काय ना, आनी उलयलो जाल्यार ही रेस्टॉरंटां बंद पडटा, काम धंदे बंद पडटा, अशी दहशत कित्याक, हे तुमचे कडल्यान म्हटल्यार आयकून घेवया. समीर बाब, येवकार तुमकां. तुम्ही हेचेर थोडेशें आमकां आयडिया दिया की कितें घडलें. पळयात, आयज तुमकां पयलीं येवकार दिता हांव आमच्या केरी गांवांत. आजोबाच्या सातेरी केळबाय आजोबाच्या सासयेन पुनीत पावन जाल्लो हो केरी म्हजो गांव. हांव त्या दिसूय उल्लेख केल्लो की वाघेरीगड म्हाज्या उजव्या सायडीन आसा वाघेरीगड, जाल्यार दावे सायडीन आसा मोर्लेगड. ह्या दोनूय गडांच्या दोंगरांतल्यान मुळसाक आमी रावतात हे केरकार. त्या जाग्या वयल्यान तुमकां हांव येवकार दिता म्हाज्या ह्या सुंदर अशा निसर्ग संपन्न सैमान भरलेल्या गांवांत तुमकां येवकार दिता. जालें कितें, त्या दीस इनफ इज इनफ हो मुवमेंट सुरू केला आमचे माजी न्यायाधीश भौमानेस्त रिबेलो बाब हांच्यांनी. आनी त्या हातूंतल्यान त्या प्रोग्रामाक आमकां एक निमंत्रण आयलें. म्हाजे इश्ट म्हाजे बरोबर आसले राणे फॅमिलीचे. हांवें म्हटलें तांकां की वचया आमी पळोवया तरी, कित्याक 70 सहजतेन गोंयभर जे वेगवेगळे मुवमेंट जाता तितूर 70 प्रतिनिधित्व करपी कोण नासतात सहजतेन. म्हणजे दहशती खातीर म्हणटात तुमी पळय, तेजा त्या भयानूच लोक वचपाकूच पळयनात. म्हणजे वेगळें कितें तरी गोंयांत घडटा जाल्यार तितूर आपलो सहभाग दाखोवपा खातीरूच पयलीं भियातात. कारण कितें, ह्या लोकांक अशें दिसता की आमी तेज्याच विरोधान कितें तरी करता काय अशें दिसल्या कारणान कोण ह्या मोमेंटांनी भाग घेवपाक सोदिना. आनी त्या निमतान जेन्ना आमकां आफोवणें येलें तेन्ना 70 प्रतिनिधित्व करपा खातीर हांव ते व्यासपिठाचेर पावलो. त्या व्यासपिठाचेर पावल्या उपरांत तुमी आयकलां आसतलें, आयज तुमी फेसबूक ओपन करा, वॉट्सॅप खंयचे ग्रूप आसा जाल्यार ते ओपन करा. भायले 70चे न्हय, भायले वॉट्सॅप जेन्ना ओपन करतले कोणाचे पळयतले आसतले, अक्षरशा 70 चूक नासतना 70 लोकांक वायट वायट उतरांचे आमकां शिवोर जाता, आमकां आयकून घेवची पडटा. कित्या खातीर, चूक नासतना फक्त इतकेंच की आमी खंयच्या तरी दहशतीन आसा आनी आमी मारता मतां. ही एक सगळ्यात मोठी आमची चूक. त्या निमतान आमी मतां मारल्या उपरांत जो प्रतिनिधी निवडून येता तो गोंयचें घट्टण करपाक त्या आपल्या सत्तेचो गैरवापर करता. ह्या गजालीचो म्हणजे 70 लोकांची चूक ना हें दाखोवपा खातीर हांव थंय पावलो त्या स्टेजीचेर की 70चे लोक चुकीचे न्हय, 70चे लोक आमचे बरेच आसा. पूण तो विशय मांडटना हांवें थोडो भूतकाळान गेलो. आनी भूतकाळान गेलो म्हणजे खंयच्यान तर 70 आमचे वेगळे अस्तित्व जेंच्यांनी आमचे दवरले ते जयसिंगराव राणे पयले आमदार जे प्रजा समाजवादी च्या हेजेर निवडून आयिल्ले. तेज्या उपरांत गोपाळाप्पा कामत आयले निवडून. पुणून तेंच्यांनी केन्ना ह्या दहशतीचे किंवा लोकांक वेगळे करपाचें राजकारण केन्ना खेळ्ळें ना. पूण तेज्या उपरांत मागीर जे प्रतिनिधी हांगासर जेंच्यांनी प्रतिनिधित्व केलें ते प्रतापसिंग राणे. तेंच्यांनी 1972तल्यान 1980 पर्यंत लॉ मिनिस्टर म्हणून काम केलें गोवा सरकारान. थंयसून आयल्या उपरांत थंयसून मिनिस्टर जाले, ते मुख्यमंत्री जाले. हे मुखेली हे राज्याचे 80 ते सादारणता 90-91 पर्यंत. पूण तेंच्यांनी 70 न्याय दिलो ना. म्हाका सांगपाचें असलें कितें तर ह्या दहशतीन आसल्या कारणान स्वातंत्र्य अशें वैचारीक स्वातंत्र्य जें जाय पडटा तें खंय तरी ह्या लोकां भितर ती कमतरता आसली. तेच हांव मांडपा खातीर म्हणजे 70 लोकांची चूक ना हो विशय थंय मांडपा खातीर गेल्या उपरांत. आनी दुसरी गजाल जाली कितें, आमी
आमकां दुखलेंच जाल्यार दुखलें म्हणटा, पूण शेजाऱ्याक दुखलें जाल्यार आमकां दुखाना, ही एक व्यथा आसा. म्हाज्या इश्टांक जे राणे फॅमिलीचे आसा, जेंचो मोकासो आसा केरी आनी सरवण कारापूर, हे दोनूय एकूच, जेचे मालकूय तेच, कळ्ळे, 2 भाव पयलींचे आसले ते. सो तेंच्या भुरग्यांचेर अन्याय केलो, तेंची जमीन हांगासर हडप केल्लेली आसा. कोणी? विश्वजितान? हां, विश्वजितान हडप केल्लेली आसा. तुमकां आतांच तुमी पळयलें आसतलें, पेपराचेरूय आयला ह्यो गजाली. लोधा कंपनीक तेणें 11 लाख स्क्वेअर मिटर जो आसा, तितूर हे राणे जे केरीचे आसा ते फॅमिलीचो 5.5 लाखाचो तेंचो थंयसर अधिकार आसा, हिस्सो आसा. हो तांकां खबर नासतना तेणें ती दिवन उडयल्या जमीन. आतां शेजारी म्हाजे फ्रेंड, म्हाजे फॅमिलीचे कशे ते, हांव जर तेंच्या बाबतींत जे अन्याय जाला तो जर थंयसर उलोवपाक गेलो, तो विशय जर थंय मांडलो, तुका दुखपाचें कारण ना. तुवें जर अन्याय करूंकूच ना तेजेर, जाल्यार तुवें जस्टिफाय करपाचो आसलो आपल्याक. तुवें दुसरे दिसा खंय तरी तुज्या हातीन यंत्रणा आसा, तूं आरोग्य मंत्री, तुज्या हातीन FDA आसा, तूं तेजो गैरवापर करून तुवें दुसरे दिसा धाड घातली. तुका जर अजुनूय तुका म्हणटा हांव की तुका जर हिम्मत आसा, तूं चर्चेक बस, हांव तुजे सगळे विशय घेता, तुका जाय ते विशय हांव तुका. 70 आमची वेगळी कशी, 70तले लोक आमचे वेगळे कशे, 70तले लोक तुमच्या दहशतीन कशे आसा आनी तुवें कशें दवरल्या ते सगळे तुका दाखोवन दिता. पूण समीर बाब, हेचेर हांव एकूच म्हणटा, पयरूच विश्वजितान एका बायलेची माफी मागल्या की ताणें म्हटलें की म्हाका दुख्ख जालें, म्हणजे विश्वजिताक दुख्ख जालें की ताणें तिची ट्रान्सफर केली आणि आपूण तिची माफी मागता म्हणपाक. बरोबर. आमकां दिसलें की खऱ्यांनीच कितें तरी 70 बदल जालो काय. पळयात, मनशाची मेंटलिटी बदलपाक जाय. वयल्या वयर दिखाऊपणा करप हें वेगळें आनी स्वता मनांतल्यान भितरल्यान बदलप वेगळें. तो दाखोवंक सोदता की आपूण तसो ना हें दाखोवपाक सोदता तो. ती तुमी म्हणटात पळय ती लता गांवकर, ही जी तेज्यात मिनिस्ट्री म्हणजे वुमन्स अँड चायल्ड्स डिपार्टमेंट आहा, बालवाडीची ती हेल्पर, ती वयल्यान पर्सनल ती हँडिकॅप, ह्या मनशाक हँडिकॅप मनशाचें एक दुख्ख कितें आसता तें कळपाक जाय आसलें. त्या मनशान ताका मेळावलीचे बायलेक तिका ट्रान्सफर केली केप्यां. ताका केप्यां ट्रान्सफर करच्या पयलीं तुका दुखोवंक जाय आसलें तें, मागीर माफी मागपाची नासता. बून से गई वो हद से नहीं आती. तूं बारीक गजालीन तिजेर अन्याय केलो हें तुवें दाखयलें. तुवें कित्याक केलो? तुवें तिजी ट्रान्सफरूच पयलीं कित्याक केली ती सांग. म्हणजे तूं म्हणपाक सोदता की एक म्हजें थापड मारलें आनी मागीर सॉरी म्हणलें, अशेंच जालो न्हू ताजो अर्थ. पयलीं तूं कितें म्हणटा, खोट मारता आनी सॉरी हांव चुकोन लागलो म्हणटा. इतके मूर्ख 70कारांक समजो नाका. म्हणजे अजूनही तूं म्हणटा ती दहशत वचूना. म्हणजे जे IIT मेळवली प्रकरण आसा भितर अजून फॉरेस्टान जे ट्रान्सफर काणकोण मारल्या किंवा आनीक खंय ताणें ट्रान्सफर मारल्या, ती सत्य परिस्थिती, ती दहशत अजून सोंपना. फक्त एकूच इन्सिडंट म्हणून येता. दहशत सोंपोवंक ना. दहशत सोंपतली, सोंपयतले 70कार. ते क्रांती करपाची ताकद तेंच्या भितर मनगटान आसा, धमन्यांनी ते रक्त आसा. दिपाजी राणे कडसून प्रेरणा घेवनूच हे 70कार क्रांती करून दाखयतले. जेका दिसता की हांगासर केन्ना बदलचें ना म्हणून तेंच्यांनी दवरल्यात त्या पद्दतीन. जमनीचे विशय आसूं किंवा इतर खंयचेय विशय आसूं, तेंच्यांनी दाखोवन दिला की ह्या लोकांक कितें जाय, इल्ले उडयल्या उपरांत हे आपल्याच फाटल्यान रावतले. हे जे दाखोवन दिला पळय ती चुकीचें आसा, हे आमी केन्ना ना केन्ना तरी प्रूव करतले. आनी येता तो काळ तेज्या खातीर थोडो कठीणूच आसतलो आनी तो कठीण करपाच्या दिशेनूच काम चालू आसतलें. बरें, हांव येता परत लोधा प्रोजेक्टाचेर. तेचेर थोडे फार तुमी कितें तरी आमकां म्हायती दिया की प्रोजेक्ट वो कितें. म्हणजे प्रोजेक्ट तुमी म्हणटा विश्वजितान चालू केलो, पूण तेचे अजून काही राणे फॅमिलीचेच लोक आसा जेचेर 50% अधिकार तेंचो आसा. हय, पण तेंचो अधिकार दिनासतना तो विकलो कसो? आतां ही कायद्याच्यो गजाली आसा. कायद्यानूय तांकां न्याय अजुनूय मेळना. सादी गजाल जर आमी म्हणटा की फाटलें तुमी प्रकरण पळयलें GMCचे, एका डॉक्टराचेर तेणें ज्या पद्दतीन पब्लिकली ज्या पद्दतीन अन्याय केलो, आमचे मुखेलमंत्र्यान त्या हितूर हस्तक्षेप करून त्या डॉक्टराक, सस्पेंड केल्लेल्या डॉक्टराक परत तो कायम केलो. जाल्यार ह्या फॅमिलीचेरूय असोच अन्याय जाला. तुमी तेजी चवकशी करची. आयज तो प्रत्येक गजाल सांगतना विशय कितें करता, तेका असेंब्लीन जर विशय केलो जाल्यार तो सबज्युडायज म्हणटा. हे मॅटर कोर्टान असल्या कारणान तेजेर आपूण आन्सर दिवचो ना. तूं फाल्यां सकाळीं ह्योच गजाली करतलो, तूं एखादें पाप करतलो
आनी तूं तुज्याच कार्यकर्त्याक सांगतलो की कोर्टान वच म्हणून, आनी जेन्ना आन्सर दिवपाचें पडटलें तेन्ना ते कोर्टान मॅटर असले कारणान हेजेर आपूण उलोवंक शकना हेंच म्हणटलो. तशें जायना. आयज तेंचो जो अधिकार आसलो ते मागपाक तुज्या कडेन येयल्ले. आपलो अधिकार आपल्याक दी, तुजो अधिकार तुका जाय तें कर, आमकां फरक पडना हेंच सांगपाक जेन्ना गेले तितूर पळयात कशें जालें तें. तितूर अन्याय कसो जालो तो. 4 जाण थंयसर कामाक आसले. GMCन एक मनीस कामाक आसलो, दुसरो आमचो इश्ट आसा विश्वासराव लक्ष्मण राणे, हे FDA इन्स्पेक्टर आसले, तेच फॅमिलीचे ते. दुसरो आसलो आमचो धनाजीराव जयाजीराव राणे, तिसरे सायली राणे, दुसरे अपूर्वा राणे. हे टेक्निकल स्टाफ आसलो ते टेम्पररी आसले. पूण हे कन्फर्म जो स्टाफ आसलो तेका तूं म्हाका सांगात, धनाजीराव राणे तर 15 वर्सां जालीं थंय काम करता. ते म्हणजे बेशिस्त म्हणून तेजेर केन्ना डाग पडोंक नासलो. आयज तुका हे प्रकरण जेन्ना भायर आयलें तेन्नाच तुका कसो कळ्ळो तो बेशिस्त म्हणून. दुसरी गजाल, FDA इन्स्पेक्टर विश्वासराव राणे आसा ते फाटली 2022 कामाक आसा. एक डाग नासलेलो मनीस, इतको प्रामाणीक मनीस. तुम्ही खंयच्याय हॉटेलान वचा, खंयच्या आस्थापनान वचा, जेणे त्या व्यक्तीन तांकां लायसनां दिल्या इश्यू केल्या किंवा आपल्या हितूर ऑथॉरिटीचे सकल, जाल्यार तांकां विचार ती व्यक्ती कशी ती. तो कामार रेगुलर आसा, सगळ्याच गजालींक आसा. तुका तेंचे जो विशय आसलो तो चर्चेक बसल्या उपरांत तो आपल्या चुलत्याची साथ सोडिना. हे तुका कारण लागले ते मना. कित्याक सांग, तूं दबाव हाडलो तेंचेर. म्हणपाक सोदता की दोगूय जाण हय हे पयलींच्यान सर्विसेंत आसा आनी ही केस रजिस्टर्ड जाल्या उपरांत कितल्या दिसान तांकां सस्पेन्शन मेळ्ळें. कॉम्प्रोमायज करपाक बसले ते सगळे जाण बसले, फॅमिली बसली सगळे जाण मेळोन. जेन्ना चर्चेक विशय येयलो तेन्ना तेंच्यांनी हातून अमित बापूसाहेब राणे आसा, जेचेर फॉरेस्टान इल्लिगल हे केस घातल्या तेजेर. फॉरेस्ट डिपार्टमेंट कोणा कडेन आसा? तुज्या कडेन आसा. म्हणजे तुज्या कडेन जी डिपार्टमेंट आसा तेजो मिसयूज तूं करता. प्रूव जाला. एक्च्युअली मुख्यमंत्र्यान हेजी दखल घेवंक जाय आनी तेजी सगळी डिपार्टमेंटां सॅक करपाक जाय. मिसयूज ऑफ गव्हर्नमेंट मशिनरी हेचेर हे तुमी म्हणटा आरोप लायता. हय, हे सिद्ध जाता. दुसरी गजाल कशी पळय, तेणे आपल्या हातीन हेल्थ आसा, तितूंतल्यान तांकां दोगांकूय काडले. 2 ते चलयो टेम्पररी आसल्यो, तांकां तुवें टर्मिनेट केल्यो. म्हणजे तुज्या हातीन हेल्थ आसा म्हणून केलें. दुसरी गजाल, त्या अमित राणेचेर तुवें केस घातली, कित्या खातीर घातली? फॉरेस्ट तुज्या हातीन आसा, तूं मशिनरी म्हणजे तुजे ऑफिसर आसा पळय, ऑफिसरांकूय सांगूंक सोदता हांव, तुमी ह्या मंत्र्याच्या दबावान येवं नाका. भविश्यान केन्ना तरी त्रासान पडटले तुमी. लोक पिशे ना, कायदे तुमकां जाय तशें बागोवंक तो शकचो ना. हे समजून घेवपाची हा गरज अधिकाऱ्यांनी. आतां FDA इन्स्पेक्टर येयलो, तेणे जाय तशें तेका जाय तसो रिपोर्ट दिलो, कळ्ळें. पूण तांकां खबर ना की तूं जर शाणो आसा, 2 पावलां दुसरेय फुडें आसा. फक्त इतकें तें खंय तरी ते दाखोवपाक वचोंक ना केन्ना तरी. हेजो अर्थ असो न्हू की सगळेच 70क तूं पिशे म्हणूं नाका आनी गृहितूय धरूं नाका. तुवें आयज कितें केलां, सगळ्यांक गृहीत धरल्या. तुका आयज जे हांव म्हणटा पळय की आख्खो गोंय तुका गाळी घालता, तुवें गोंयचें घट्टण करपाक तूंच निमित्त आसा. TCP मिनिस्टर तूंच आसा. अख्खे गोंयचें घट्टण करपाक तूंच आसा. अख्ख्या गोंयांसून तुका लोक गाळी घालता पळय, त्यो तूं सहन करता. कित्याक सांग, तूं चुकीचो आसा म्हणून करता. आनी जेन्ना हो विशय 70 कडेन येता, जेन्ना 70तलो एखादी व्यक्ती तुका आयकून घेवपाची संवय ना. कित्याक सांग, तुजो चेहरो तितलो कुरूप आसा की तुका हारशान पळयल्या उपरांत तुका तें चित्र दिसता पळय, तें वायट दिसता. तूं त्या तिडकीन कितें करता, तो हारसो फोडूंक सोदता. तूं चेहरो साफ कर सुद्दां. तुजो चेहरो साफ कर. तुजे जे चुकीच्यो गजाली आसा पळय त्यो निवळ कर. तूं हांगासर लोकांचेर दबाव हाडून सोंपोवपाक सोदूं नाका. अशें सोंपचें ना. तुमी म्हटलें की आमी न्यूजान कितें आयकलें की ही जी सस्पेन्शनां जाल्या, आमी इतलेंच आयकलें की ही सस्पेन्शनां बेकायदेशीरपणान जाल्या किंवा खंय तरी कामा कडेन आपलें लक्ष ना म्हणून जाल्या. पूण हेच्या फाटलें सत्य तुमी मिडियाक कित्याक सांगूं ना? पळयात, आयज कशें जालां, इतली दहशत जर आतां तुमकां दिसता की 70 तुमी जर मातशे 70 आमची भोंवली जाल्यार कितकी दहशत आहा ती पळयात. सादारण देवळान गेल्या उपरांत कोण उलोवपाक तयार ना. घरा कडेन तुमचें लग्न कार्य आसत जाल्यार सायडीचो शेजारी येवपाक भियेता, जर तुमी तेज्या विरोधांतले आसत जाल्यार. हळद जर आसा घरान जाल्यार तुमच्या हळडीक कोण येवपाक शेजाऱ्या भियेतात. इतकी दहशत आसा. म्हाका सांगात, ही दहशत जाली लोकांच्या बाबतीन. मिडियाकूय कित्याक लागता इतकी दहशत काय म्हणटा हांव? मिडियान तरी तेजो हें घेवंक जाय आसलो, दखल घेवंक जाय आसली. हांगासर
विचार एटलिस्ट ते सस्पेंड जाल्या पळय तांकां एटलिस्ट खंयच्या तरी मिडियान येवन विचारूंक जाय आसलें तुमचेर खरोच अन्याय जाला काय तुमी चुकीची आसा हें विचारूंक जाय आसलें. चुकीची आसाच अशें धरलें तांकां जाल्यार मिडियान तांकां क्वेश्चन करपाक जाय आसलें न्हू. आयज पर्यंत जाता ह्यो गजाली कित्याक घडोवंक ना. मिडियाय दबावा सकयल आसा तेज्या. मिडियाय तशेंच जालां. हांव तुमकां सांगता एक उदाहरण म्हणून जेन्ना जेन्ना एखादी गजाल मिडिया तेज्या अगेन्स्ट जेन्ना टीव्हीचेर हें करता दाखयता तेन्ना तो ह्या केबल ऑपरेटरांचेर दबाव हाडून त्या दिसचे फूल सिग्नल काडून उडयता. हो आयचो एक्सपिरियन्स आसा. तुमी केन्नाय वचात वाळपय वचा होणा वचा केरीन हे तुमकां कोणूय सहजतेन सांगतले पुणून ऑफ रिकॉर्ड सांगतले ऑन रिकॉर्ड सांगचे ना. कारण इतलेंच की फाल्यां सकाळीं तांकां हो भंय दिसता की हेज्या कडेन मिनिस्ट्री आसात 5 हो शेड्ड्या भशेन मनीस हो फाल्यां सकाळीं परतो दुसरे. आतां जर पळयात तुमी 2017 कितें जालें. 2017 तो कोणाच्या तिकेटीचेर निवडून येयलो काँग्रेसच्या. आयज खंय आहा तो. आयज पावलो बीजेपीन. म्हणजे हो कितें करता पर्सनल लेवलाचेर हे लोक आपल्याक मतां मारतले आपूण निवडून येतलोच इतकी ताका गॅरंटी आसा. म्हणटकीर तो निवडून येयल्या उपरांत खंयच्याय वचूंक शकता तो रिजायन दिता आनी दुसऱ्या पार्टीन वयता. आयज तो बीजेपीन येयलो. बीजेपीन कित्याक येयला तो आपले सुरक्षे खातीर येयला. लोकांच्या मायेन लोकांच्या मोगान येवं ना तो आपले सुरक्षे खातीर येयला. आनी तो आयज 2 नंबर म्हणटा पळय 5 तुज्या कडेन मिनिस्ट्री आसा मिसयूज करता आनी तूं 2 नंबर आहा त्या चुकीच्यो गजाली करता तूं. हे खंय तरी मुख्यमंत्री हांव तेच म्हणटा सरकाराक कशें कळना. तुजी मशिनरी कितें जाता पळयात. जर बीजेपी आपूण बरें गव्हर्नन्स दिता म्हणटा गोंयाक करप्शन फ्री दिता म्हणटा जाल्यार अख्ख्या गोंयान आयज खवदळ पडला तो TCB मिनिस्ट्री खातीर. तुमच्या सरकाराक बदनाम कोण करता. ही व्यक्ती करता. तुम्ही ही जर व्यक्ती तुमकां बदनाम करता तुमचें सरकार बरें चल्लां तें जाल्यार तुमी तेजेर कित्याक कारवाई करिना. तुमी तेंचें TCP डिपार्टमेंट कित्याक सॅक करिना. तुमी हेल्थ कित्याक हें करिना. तुमी तें प्रकरण मिटयलें त्या डॉक्टराचें तेका तुमी सस्पेन्शन आसलें तें कॅन्सल केलें आनी तेका थंयसर हें केलो. पूण ह्या मनशान तेजेर कारवाई केल्लीच न्हू. हेजेर हेल्थ कित्याक काडून घेवना. घेवंक जाय आसलें न्हू. तुमकां जर दिसलें की हें चुकीचें घडलां म्हणून चुकीचें घडलां तो चुकीचो मनीस थंय कसो उरलो. तो फाल्यां सकाळीं म्हणजे ताका फ्री हँड दिला तुमी की परत आनी इल्लें कर म्हणून मागीर परत CMूच हें करतलो परत निभायतलो ही प्रकरणां. सो हेज्यो पयलीं म्हटल्यार पयले सुवातेचेर हेजें हेल्थूय काडून घेवपाक जाय. जेचे कडेन आसा तेजो मिसयूज करता तो आनी हेजेर TCP काडपाक जाय. व्ह्युअर्सा खातीर सांगता तुमी म्हणटा हेल्थ डिपार्टमेंट. हय हेल्थ डिपार्टमेंट काडून घेवपाक जाय. हेल्था बद्दल आमकां काय हेल्थाच्या बाबतींत आमकां कांय फरक पडना. पळया आमी अजुनूय सांगता तुमकां आमी इतले प्रामाणीक आसा आनी त्या आजोबाच्या सावळे सकयलूच रावता. आमी म्हणना तेज्या हेल्थाक कितें जावचें तो बरोच आसता आमकां तेका पराभूत करपाचो आसा. बरोबर. आमी तेका तेज्या हेल्थाक तेका कितें तरी जावनी जेणे करून तो सुटलो की आमचें हांगासर फ्री जालें मुक्त वातावरण जालें हें मागना. तुका पराभूतूच केल्लो आमकां पळोवपाक जाय आनी त्या दिशेनूच वयतले आमी. हांव स्वता वैयक्तीक 30 वर्सां जालीं तुज्या वांगडा झगडटा. म्हाजें पर्सनल कितें आसा म्हाज्या फ्रेंडाकूय खबर आसा जे राणे फॅमिलीचे आहा तांकांय खबर आसा की म्हाजी 1 इंच सुद्दां मोकाशान जमीन ना. हांव म्हाजे खातीर झगडना. तर ह्या सत्तरीक मुक्त करपाक जाय. एक दहशत आसली पोर्तुगीजांची हुकुमशाही आसली राजवट. हुकुमशाहींतल्यान जर ह्या लोकांनी स्वतंत्र सैनीक म्हणटा कसले स्वतंत्र सैनीक तुमच्या रक्तान ती धमक जायी. ते रक्तान ती गट्स जाय न्हू की कोणाच्या 55 वर्साची दहशत आतां हांगा पर्यंत पावल्या 2027 पर्यंत आतां 26 पर्यंत पावली. ही खंय तरी सोंपोवपाक जाय न्हू. एकाच कित्याक अशी स्वप्नां कित्याक पळना लोकांक की आमी केन्ना दहशत आसा दहशतीन लोक चड टायम रावो शकना आनी 70चे लोक तरी अशे आसा रावचे ना बंड करपी लोक करतले ते रक्तान आसा तेंच्या. अजून पर्यंत जायना कित्याक जातले पळयात कशें जालां. आयज पर्यंत कितें जालें लेचे पेचे नेतृत्व मेळत गेले. पयलीं म्हटल्यार कोणेच सपोर्ट केलो ना म्हटल्यार चुकीच्यो गजाली जर आसा जाल्यार त्यो हायलायट करपाक मिडियान सपोर्ट केलो ना. आयज व्यक्ती जर बदलोंक सोदता शेजारी जर मेळोन बदलोंक सोदता कितें तरी बदलुया म्हणून जाल्यार तांकां सपोर्ट कोणाचोच मेळना. कशें बदलतले. आयज आर्थीक परिस्थिती तुमी पळया 70ची सगळे श्रीमंत ना गरिबी आसा. हेणे दवरल्या मुद्दम चड गरिबी आमच्या 70नीच आसा. तेच म्हणजे तुवें मुद्दम प्लॅन करून दवरल्या तुवें. म्हाजो आरोपूच आसा हो की तुमी प्लॅन करून दवरल्या. तांकां मुक्त वातावरणान विहार करपाकूच दिवंक ना तुमी कितें केलें हेंकां
पेशंट अटेंडंट तुम्ही आता पळयले आसतले पेशंट अटेंडंट MTS हे जॉब आमच्या वाट्याक येता. हांव त्या दिसी रिबेलो सरांच्या व्यासपीठा वचून हेच मांडलां की तुवें आमकां कितें दिलो अफूची गुळी ती जॉब आनी पयसो ह्यो 2 गजाली दिल्यो की हे लोक आपल्या फाटल्यान रावतले हें ताका दिसता. पूण हांव कितें म्हणटा तेणें तितूंतल्यान आनी एक केलां की शैक्षणीक जी आमची श्रीमंती आसा ती नाना पयत करून दवरल्या. म्हणजे कशें आसा आवयक आपल्या भुरग्याची कशी जाल्यार काळजीच आसतली तिका काळजी असल्या कारणान ती खंय तरी आपलो भुरगो सेटल जावपाक जाय म्हणटा. आयज जर तो 10वी शिकल्या उपरांत जर पयलीच सर्वीस मेळटा ताका सर्वीस मेळटा आनी तो जर सेटल जाता जाल्यार खंयच्याय आवयक जायत पडटलें. ते तितूर बायलांची चूक ना. बायलांक हे दिसतलें की आपले भुरगे खंय तरी सुरक्षीत आसचे म्हणून तितूर तेंची चूक ना. पूण हेणें कितें केलां तर तुमकां स्वप्न दाखयतना तुमी 10वी आनी 12वी शिकपाचे लायकीचे अशेंच करून दवरलां. आयज आमच्या हांगासर गरज आसा कशें बरें शिक्षण येवंक जाय शैक्षणीक क्रांती जावंक जाय. तूं शिक्षणाची क्रांती घडपाक जाय. आमी म्हणटा की IIT ना आमकां एक तर बऱ्यो बरे कॉलेजीस आसूंक जाय. पण ज्यो IITन आमी आमचे भुरगे केन्नाय पावचे ना. तुम्ही विचार करा शिक्षण मंत्री तोच आसलो मुख्यमंत्री तोच आसलो तेका इतके सगळे करपाक कित्याक जमले ना कोणे आडयलो. सुभाष शिरोडकर सारको मनीस जर थंय शैक्षणीक क्रांती करता आपल्या मतदारसंघान शिरोड्यान जाल्यार तुका कोणे आडयलो. इतले जागे आसतना जागो आसा न्हू. आनी वयल्यान कशें आसा तेन्ना तर म्हाका दिसता पळया आतां तांकां खंय तरी दिसले तेंच्यांनी डॉक्युमेंट पळयले काडले तेन्ना तांकां दिसलें की कारापूर सरवणान आमकांय अधिकार तितकोच आसा जर हेका केरी नासा जाल्यार हे दिसलें. पूण काल पर्यंत तांकां खबर नासलें न्हू तेन्ना तुवें कित्याक करूं ना. आनी दुसरी गजाल आनीकूय जमनी आहात तुज्यो तूं कित्याक करूं ना शैक्षणीक क्रांती. आयज कॉलेज येयली सांकळे आमकां वाळपय आमच्या 70रीतल्या लोकांक कितें मेळ्ळें शिक्षणाच्या बाबतींत तुवें शैक्षणीक संस्था खंयची केली सांगात खंयचीच करूं ना. कोणूच सांगूं शकता ना. एक नांव भुमिका एज्युकेशन ट्रस्ट आहा पळय तेजो तो आतां केला तितूंतल्यान 12वी पर्यंत शिकयता कळ्ळें. आतां खंय तरी तो जागो जावपाक लागला. तुमकां सांगता लोकांनी उलयल्या उपरांतूच ताका भंय लागतलो. लोक उलयता म्हणून ताका आतां कशें जालें प्रमोद सावंत दोतोर आसा पळय मुख्यमंत्री तेणें सांकळेन जेन्ना क्रांती करपाक स्टार्ट केली हेल्थाच्या बाबतींत एक शिक्षण संस्था स्थापन केली तेका दिसलें की आमी हांगासर करुया म्हणून तेणें पर्या स्टार्ट केलें. ना जाल्यार तेका गरज ना तुमी शिकलेले म्हणून शिकलेलेच जाय अशें ना. तेका तुमी शिकोवंक ना तितके बरें कित्याक सांग शिकोवंक ना तेन्ना हाती सकयल काम करतले. लोकांच्या म्हायती खातीर सांगता की अख्ख्या गोंयच्या लोकांक 70रीतल्यान आवाज येता 70रीतल्यान कोण तरी उलयता हें लोकांक खरें दिसपाचें ना दिसचें ना. केन्ना 70रीच्या आमच्या लोकांक सदांच अशें म्हणटा की लाचार आसा कोणूच आवाज काडचो ना. म्हण हांव लोकां खातीर सांगता की तुमी 70रीचेच. हांव 70रीचो नीज गोंयकार म्हणटात पळय तसो नीज 70कार कळ्ळें. आमी हांगासरलेच आनी आमी हांगासर सगळे आमचो जन्मय हांगाच जाला. म्हजो केरीनूच जन्म जाला. हांव केरीन सगळें पळयलें. 70रीची जिओग्राफी जाणा आनी 70रीची सोशियोलॉजी जाणा. हांव 70रीन सामाजीक जशें हें आसा मतभेद आसात सामाजीक आनी सामाजीक एकोपो आसा ते जाणा. तशें भौगोलीक दृश्ट्या हांव 70री जाणा. बरोबर 70री समजपाक 70रीतल्या लोकांक सांगपाची गरज ना. तेका दिसता ते की 70रीन आमच्या हे लाचारूच आसा म्हणून. लाचार न्हू ते लाचार न्हू तेंच्या कडेन पर्याय ना. आज पर्यंत तुमकां बद्दल सांगपाक सोदतालो हांव हेच पर्याय ना. पर्याय दिवना कोणेच दिवना. मनोहर पर्रीकरान एक फावट मारून गेला 2012च्या इलेक्शनाक एक रावंड मारला आनी गेला. दिगंबराक पाडटलो जाल्यार तूं थंयसर एक म्हयनो थंय तळ ठोगून रावता. पूण हांगासर हेका पाडटलो म्हणून तुमी तशें करूंक ना न्हू काय. तुमी अरेंजमेंट करपाक जाय आसली. अल्टरनेटीव दिवंक जाय आसलो. अल्टरनेटीव आमी तयार केलो 2012 जसो विश्वजीत कृष्णराव राणे हेका तिकेट दिल्या उपरांत आमी ज्या पद्दतीचो प्रचार केलो पळय तेन्ना तेणें 10 मतदारसंघांची जबाबदारी घेतलेली. 10 मतदारसंघांनी आपूण निवडून हाडटलो म्हणून ह्याच विश्वजितान. पूण तेका 10 मतदारसंघाची जबाबदारी सोडा 70री वाचयतना तेका मुश्कील जाल्लेलें. 11,225 लोक तेज्या विरोधान आसले. मतां मारली प्रॅक्टिकल मतां मारली लोकांनी. अशें ना की 70री बदलची ना अशें न्हू. 70री बदलतली. 70रीक पर्यायाची गरज आसा. एक ठाम नेतृत्व जाय. कशें आसा पळयात आयज हांव म्हणटा कितें तो खंयच्याय पक्षान उडक्यो मारता आनी तो सरकारान वयता. सत्तेर येयल्या उपरांत तो त्या मशिनरीचो मिसयूज करता आनी लोकांक त्रास करता. हे जेन्ना खंय तरी तेज्या हातीन नासतलें अशें दिसतलें पळय तेन्ना प्रत्येक 70कार उलयतलो आनी सत्य उलयतलो. आयज कितें जालां आयज तेका गोड लागता तेच उलयता.
आयज तेका बरें दिसतलें ते उलयता, म्हाज्या सारको एखादोच उलयता ती भयान पडटा, भयान पडटा कोणाच्या मोगान मोगान पडना हेच तर लोकांक कळ. हे 70 सोडले जाल्यार बाकीच्यांक कळटा, 70तल्या लोकांकूय कळटा आमी कित्या खातीर वोटींग करता ते. दुसरो पर्याय दिया. हांव तर म्हणटा की दुसरो पर्याय दिया आणि त्या पर्याय सोदपाच्या दिशेनूच तर आमचें काम चालू आसा. हो पर्याय आमी दितलेच 27 बरोबर समीर बाब. तर हांव एक आमच्या गोंयच्या जनतेकूय एक अपील करता, म्हणजे तुमच्या वतीन तुम्ही आयज तुमचो टायम दिलो, तुमचेर असो अन्याय अत्याचार जावन सुद्धा तुम्ही तशेंच ठामपणे आवाज काडटा हें पळोवनूय बरें दिसलें. आणि हेंच एक आमच्या व्ह्युअर्साक म्हाका दाखोवपाचें आसलें की 70 आमचे अजुनूय अशे लोक आसा. इनफॅक्ट हांव सांगता की 70 सगळे लोक लाचार ना. 70 आवाज काडपी लोक आसा, अत्याचार जावनूय आवाज काडपी लोक आसा. पूण खंय तरी 70च्या लोकांक एक बदल जाय आनी हेच्या खातीर हो आवाज उठोवपा खातीर आमकां मिडियाची हेल्प लागतली आनी आमकां अख्ख्या गोंयच्या लोकांची हेल्प लागतली. 70चे लोक बदलतले आनी 70 हो आवाज चालू जाला आनी 70 एक पर्याय सोदपाचोय ह्या दृश्टिकोनान काम चालू जाला. आनी आज परत एकदा समीर बाब तुम्ही टायम दिलो म्हणून तुमकां धन्यवाद. बरें करूं. आणि अशेंच तुम्ही आवाज काढत राहा. 70च्या लोकांचें नाव आणि त्यांचो स्वाभिमान एकूच शेवटचें सांगपाक सोदता, हय हय तेणे कितले जरी अत्याचार केले, अन्याय केलो जाल्यार आवाज दामपाक शकचो ना तो. हे एश्युरन्स 70तल्या लोकांक दिता की तुमचो आवाज जावपा खातीरूच आमी येयल्यात. तुमचेर अन्याय जालो थंय आमी आसतले. आमच्या कडेन अशे बऱ्यापैकी भुरगे आसात जे तुमकां जाय जाय तेन्ना तुमच्या कडेन पावतले. ह्या दहशतीक भियो नाकात. फक्त ह्या दहशतींतल्यान स्वता भायर सरपा खातीर तुमची ताकदीची गरज आसा व्यक्ती म्हणून, ती तुमी तयारी दवरात. तुमच्या वांगडा सदांच आमी आसतले. समीर बाब देव बरें करूं आनी तुमकां सगळ्यांक हे विचार आयकल्ल्या बद्दल देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू.